काल एक सोशल मिडियाचेर पोस्ट आयलो आनी मनोज परब आनी तूं दोगी जाण चाळेचेर कितें तरी भासाभास करता अशें तरी आमकां दिसलें. कितें एग्जॅक्ट कितें भासाभास कसली जाली? ना पळय कितें जालें ह्या दिसांनी वातावरण भरपूर थंड आहा पावसाक लागून. पूण आमी खूब दिसांनी मेवले आनी हे मेळटगीर मागीर आमी सांगलें की च्या पिवपाक या म्हणून आनी च्या पिले आनी अशें कांय डिस्कशन ना, बरे गजाली डिस्कस केले आमचे म्हणजे कशें कशें चल्लां फुडें, तुजें कशें म्हणजे फॅमिली कशी आहा, मागीर तुजी फॅमिली कशी आहा तें डिस्कशन चल्लें. मागीर आनी अशें नॉर्मल उलयलें आमी, कित्याक पॉलिटिक्साचें कांय उलोवंक ना, कित्याक तेका आमी तेजें डिसिजन जो आसा तो आमी रिस्पेक्ट केला आनी तेजें जें रेजिग्नेशन आहा तें आमी एक्सेप्ट केल्लें. तेज्या नंतर म्हाका काय तेणी ब्लॉक करूंक ना, अनफॉलो करूंक ना, हांवेंय तेका अनफॉलो करूंक ना. सो म्हाजो तेजो नंबरूय आहा, तेजे कडेन म्हाजोय नंबर आसा. सो हांव आमी कॉन्स्टंटली टचान आसले, फक्त मेळना आसले. सो काल मेळप जालें आनी सांगलें तेका आमी बाबा हे इतलीं वर्सां तो हे पॉलिटिक्सान बिजी उरतालो, मागीर चवथीक बी आमगेर पावनासलो. सो अंदू आमगेर गणेश चतुर्थी 5 दिसांची आहा. तेका सांगलां ह्या फावटी तुवें येवपाक जाय आनी आमकां कितें जें तुमकां खबर आहा गणपती म्हणल्यार जेन्ना बाप्पा येता तेन्ना सगळें हॅपीनेस स्प्रेड जाता आनी तेन्नाच्यान एक सुरवात कशी जाता म्हणजे तुका सगळे बरे गूण तुका लागता. तशेंच आमकां आमी रावला ह्या चवथीक आमकां कितें तरी हॅपीनेस आनी एक बरी न्यूज मेळपाक जाय म्हणून. जनरली उलोवप जालें. जनरल उलोवप जालो, कित्याक सांग हेवूय डिस्कशन जालो, असल्यो गजाली जाल्यो की आमचो आतां आमी काय तुमकां खबर आसा हांव तेच्या फ्लॅटान रावता आनी हांव म्हाज्या पत्र्यांच्या घरान रावता. आमचे कडेन काय 65 स्क्वेअर मिटराचो बंगलो बीन तशें कांय ना आमचे कडेन ना. आनी हांवें तेका सांगलें ह्या फावटी हांव तेका अशें हे लायक आसा, कशें म्हणटा आमचे दोंगरार बी तो खूब फावटी येयला पळय न्हू, जेवपाक बी स्पेशली येयला. सो तेका हांवें हें सांगलें की ह्या फावटी आमी चिंतला पावस लेट पडलो बीन आंब्याची झाडां खूब रोवपाची बीन चिंतला, कित्याक आमच्या दोंगरार काय आमकां TCP 65 स्क्वेअर मिटरार प्लॉट बांदपाक काय बंगलो बांदपाक काय आमकां परमिशन दिवची ना आनी आमकां हेवूय दिवची ना, कितें म्हणटा तें पंचायत म्हाजी दुसरी कशाक रिलेशन तुमकां खबर आहा ती तुका परमिशन दिवची ना म्हणून असल्यो नॉर्मल गजाली जाल्यो. पॉलिटिक्साची कांयच गजाली ना आनी तो खूश आसा. आनी इवन दो सगळे जे तुमी कमेंट्स पळयता वाटेर आमकां थोडे लोकूय मेळ्ळा तूं जाय म्हणपाक लागले, तूं परत येवपाक जाय. मागीर कमेंट तुमी पयले त्या पोस्टाचेर कमेंट्स पयले तुमी सगळे जाण म्हणटा की तुवें परत येवपाक जाय जॉन डबल. मग तेजी भावना तेजे डिसिजन आमी रिस्पेक्ट केल्ले आसा. मागीर पळोवया फुडें कितें जातालें. पूण अशें एक्सपेक्ट हें जालें की लोकां मदें की जेन्ना तुमचो पोस्ट येयलो पळय तेन्ना कितें मनोज परब येता काय म्हणून परतून पॉलिटिक्सान परतून RGPन एज अ चीफ ना सद्या तशें तें डिस्कशन जावपूच. आमी तर तुका सांगलां आमी गजाली आमचे पर्सनल आनी आमचे प्रोफेशनल लायफ जें आहा आनी जी फॅमिली लायफ आहा ती तेजें डिस्कशन जालें आनी कशें मागीर कितें करूं येता फुडें आमचें बीन अशें तें डिस्कशन जालें. पॉलिटिक्साचें कांय डिस्कशन ना. जनरल एक तूं पळोवंक गेल्यार पोस्टाचे कमेंट लोक मेळटा ते उलयता की बाबा तेणी परत येवपाक जाय, तेका परत हाडपाक जाय. मागीर तेजो डिसिजन हो आमी रिस्पेक्ट केला, फायनल डिसिजन. तो तेणी तशें डायरेक्ट सांगलेलें आसा की तो परत आनी ते येवपाचें तेणी तशें कांय सिग्नल्सूय दिवंक ना आनी तशें कांय डिस्कशनूय जावना आनी आमकां डिस्कशन तें करपाचें ना, कित्याक आमी पॉजिटिवली पार्टी आमी एक एकजूट जावन फुडें व्हरता आनी तेणी आमकां ते सगळे तशें ट्रेनींग केल्लें आसा. सगळी रिजनल गोंयची सगळ्यांक व्हडली रिजनल पार्टी तेणी करून दवरलेली आसा. मागीर थर्ड लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी सिंबॉल आसा पार्टीचो, रिकॉग्नायज स्टेटस आसा आनी सगळे गांवांनी लिडर तयार केल्ले आसा. सो हें ते सद्या तरी त्याचे डिसिजन्स कांय जावना, एक कॅज्युअल डिस्कशन जालें आनी नॉर्मली आमी मेळत आसता उलोवत आसता. सो तितून कांय व्हडलें ना. हो पोस्ट घालप हो ह्या टायमार कितें तरी ना कितें समथींग इज कुकींग म्हणटा तशें ना जशें की हांवें सांगलां की तेका बाबा खूब दिसान मेळोंक ना आनी तेणी घातलो पोस्ट. मागीर तेका सांगलें स्पेशली हांवें सांगलें पळय तुमकां परत सांगता की तो आमगेर चवथीक केन्ना पावोंक ना, हांव तेंगेर पावलो चवथीक. मागीर तेका इनवायट केला आनी तेका सांगलां बाबा एवरी टायम जेन्ना गणपती बाप्पा तो सोदून येता आनी मागीर समृद्धी स्प्रेड करता, हॅपिनेस स्प्रेड करता, तशें हेवूय चवथीक आमकां कितें तरी बरें पार्टीचें बरें जावपाक जाय, प्रॉस्पर जावपाक जाय, फुडें इलेक्शनी येवपाचें आसा. सो त्या नितीन आमकां तशी एक बरी गूड न्यूज मेळपाक जाय म्हणून आमी ते अशें तेका सांगलां की तूं चवथीक यो, मागीर सगळ्यांक बरें दिसतलें घरा कडेन सगळे मेंबर्सां कडेन जे टचान आहा तेंकांय तूं विजीट कर अशें सांगलां तेका आमी. आनी हेचेर जनरल डिस्कशन जालां. सो पॉलिटिकली कांयच ना.